कांय दिसां आदीं दिवचल लामगांवचो 20 वर्सांचो तरणाटो शॉक लागून मरण पावलो। सुवातेर हजर आशिल्ल्यांनी घरच्यांक एक कारण सांगलें आनी पोस्टमॉर्टमान दुसरें कारण स्पश्ट जालें। हातूंत खोलायेन चवकशी करपाक लागून पिडेस्ताच्या घरच्यांनी पुलीस कागाळ केल्या। घराच्या लायटीचें काम चालू आशिल्ल्यान 20 वर्साच्या भुरग्याक शॉक लागून मरण आयलें। ताचे सयत आशिल्ल्या हेर इलेक्ट्रिशनांनी ताका फीट आयल्या अशें घरच्यांक कळयलें। उपरांत ताका हॉस्पिटलांत व्हरतकच मृत घोशीत केलें। पोस्टमॉर्टमान ताका शॉक लागून मरण आयिल्ल्याच्या मुखार आयलां। जाल्यार घरच्यांक फीट म्हण कित्याक सांगलें? आमकां आनी आमच्या भुरग्याक न्याय जाय। फामिली हट्टाक पेटल्या। SDPO बिचोली कंप्लेंट दिल्या आनी सुप्रिमो SP नॉर्थाकूय हे दिलां आनी हेजर कितें तो सारको सक्षमोक्ष सारको आमकां न्याय मेळचो म्हणून आमी एप्लिकेशन हे परत दिल्ली आसा। इतलेंच म्हणटा की आमकां हेजेर न्याय सारको कितें तो क्लियर गावचो। पंचनामा परत हे करून तो क्लियर कितें आसा पळय तें आमकां सारको क्लियर सांगचें की बाबा कितें हें जालां तें डेटा बद्दल ते बद्दल इतलेंच तेंचे कडेन मागता पुलिसां कडेन की तेंच्यांनी बरो हितूर हें दिवचो आमकां न्याय दिवचो इतलेंच मागता आमकां। पुरावे बी लिपयला पुरावे म्हणून लिपयले ते सगळे सरांक खबर आसा पुलीस स्टेशनाक तेंच्यानी येवन परत रिपंचनामो केल्लो आसा आनी ते कितें ते रिपोर्ट दितलो। परत केलो पंचनामो आयज परत साहेबांक व्हरोन JE व्हरोन परत आमी पंचनामो केला। तो आतां रिपोर्ट कितें आसा तो सरांक कळटलो ते आमकां मागीर सांगतले कितें कितें हें जालां तो प्रॉब्लम जाला। फक्त न्याय दिवचो आमकां इतलेंच आसा की आमकां कितें तें क्लियर न्याय गावचो की बाबा कितें जालां तें एक्झॅक्ट। आजुनूय ते फटिंगपणां उलयता की तेका फीड येवन पडल्या म्हणून आनी आमकां आमच्या रिपोर्टा प्रमाणे दिसता की आमकां तेका हेवी शॉक लागला आनी तो ऑन द स्पॉट हें जाला। आमकां इतलोच जाय आमकां विश्वास आसा न्यायाचेर पुलिसांचेर की ते सारको सक्षमोक्ष कितें आसा तो न्याय करून आमकां दितले इतलेंच आमी आशा मागता। क्लियर दाखयला आनी हे तेंच्यांनी सगळ्यांक अशें उठयलें की तेका फीड येयला आनी तो पडला। जेन्ना पोस्टमॉर्टम केला डॉक्टर पुलीस तांकां सत्य कळ्ळां तेन्ना आमकां कळ्ळें की तेका खरेंच तेका शॉक लागला म्हणून आनी हेंच्यांनी मिसगायडींग केलें सगळ्यांक की तेका फीड येयल्या आनी पडल्या म्हणून सांग। अजूनही तेच म्हणटात अजूनही ते तांकां सुद्दां पुलिसांक सुद्दां सारकें अजून सांगिना की ते सत्य कितें ते अजून ते लिपयता। आतां फुडली कितें कारवाई आसा ते आमी हे करता की आशा धरता की सर आसा तेंच्यांनी जो पंचनामा केला ते बरो हितूर तेंच्यांनी आमकां सगळो सत्य कितें ते सांगचे इतलेच आमी तेंचे कडेन मागणी करता म्हणून तेंचे कडेन आमी एप्लिकेशन करपाक हे केलां दिलां तेंचे कडेन एप्लिकेशन की आमकां सत्य न्याय कितें तो दिवचो आनी आमकां पुलिसांचेर विश्वास आसा की कितें सत्य न्याय आसा पळय तो आमकां दितले हे आमकां गॅरंटी आसा। सांगपाचें म्हणजे कितें काका म्हणजे स्वताचे तेणी बापायकूच सांगतना इन्फॉर्मेशन लेट दिलें अशें तो म्हणटा। कळ्ळें तो स्वता वचोन तेणी 108 गाडयेन घातला आनी ताका हॉस्पिटलान हाडला। हांव हॉस्पिटलान येयला तेन्ना करता जाल्यार ते डॉक्टर सांगता तो तेज्या पयलींच हें जाला म्हणून डेथ जाला म्हणून सांगता। तुमकां दिसना सर कोण जबाबदारी जे कोण गेल्ले तेंचेर कारवाई जावची आमकां 100% दिसता की तेंचेर कारवाई जावची। तेंच्यांनी आमकां फटयल्या कशें सारकें दिसता आमकां की हेंच्यांनी आमकां मिस अंडरस्टँडींग पुलिसांकूय फटयलां आनी आमकांय सगळ्यांक फटयलां अशें आमकां तरी दिसता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।